सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंकणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतियां कोंकणीतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अंक्यान तुमच्या मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा तोरीची दाळ. बरयणार खडाप. परिचय करलिता दोतोर जेरी निड्डोडी. तोरीची दाळ. विजेपीची ही कादंबरी 1950 इसवेंत पैणारीचेर संकाळीक आनी रुपार आनी उपरांत 1970 इसवेंत पुस्तका रुपार सळाक प्रकाशनान परगट केल्ली. प्रमुख पात्रांनी ब्रदर फेलिक्स, ताजो बापाय जावन पाऊल कामत आनी विगार आसात. धार्मिका विशीं लायिकाचो सीन पाऊल कामत असो बापाय पुताच्या संवादा रुपार आसा. तशेंच लायिकांचेर धार्मीक असो सीन म्हळ्यार विगार असो ब्रदर फेलिक्स आनी विगारा मदें संवादा रुपार आसा. एकामेका मदें आसची सूख समजणी तांचे मदें संवाद आसा करून परिहार करूंक ब्रदर फेलिक्स प्रयत्न करता. आल्लेल्योच्या सनवरा दुंपा बदलाक सुकेन पावलाबान कित्यांगी वेल्लें. विगार बेंजार करूंक वेतना पोटली सुटयतना हें कळीत जावन ती पाटीक घेवन वता. पयलेंच ताजेर सूख अभिप्राय आसलो विगार आपणें बेंजार करूंक न्हू म्हूण फाटीक काडलें म्हणून सूख समजता आनी ताजेर डोस दिवन शर्माव दिता आनी उपरांत तांचो मदलो संबंद बिगडटा. पावलाबू फिरगजेच्या मिसाक वेचे रावयता. संवादांत विगार त्याच फिरगजेन घडली आनी एक गडीत ब्रदराक सांगता. आतां पावला बेगेर कामाक आसली स्त्री रेकेलामी, तिजो पती कुडचेला आनी क्रोरी. तिका कुंगो करूंक वेताना विगार तिच्या फाटल्यान आसा म्हणली सूख समजणी सगळ्यान प्रसार जाता. तिच्या पुताक बरें शिकाप दिवन आतां पाद्रीपणाची वोट घेवंक तयार जाला. पूत नपयन जाल्लो पूण आतां ह्या विगाराक खरी गजाल तिका सांगूंक आसल्यार ते आतां 6 दिनांच असली परिगत ब्रदराक विवास येता. दोनी पट्टीची विगार आनी पावला ब्रदर फेलिक्साच्या संधानाच्या प्रयत्नाक स्पंदन करतात. विगार आपली सूख वळखून घेता. पावलाबू विगाराक सूख समजल्ल्याक माफी मागता. ब्रदर फेलिक्साचे आनी रेकेलामाच्या पुताचें पयलें मीस एकूच दीस गद्दळेन जाता. ह्या काणयेची कथावस्तू 500 वर्सां आदीं बरयल्ली तरी सळाक प्रगट करतना कशी आसली आनी आतांय तशीच आसा आनी ह्या काळाक सहज जाल्ली जावन आसा. ल्हान कारणा खातीर धर्मीक आनी लायिका मदलो संघर्श आनी एकामेकाचेर असो सूख मनोभाव हाजेर ह्या कादंबरीची कथावस्त आसा. हाका परिहारी कादंबरेंत मेळटा. एकामेका विचार आदल बदल करचे, उक्तान उलोवचे, परिहाराक वाट. ही गजाल फकत फिरगज कुटुंबाक मात्र न्हय, आमच्या कुटुंबांक, संघटनांक आनी सर मनशा संबंधाकय हें लागू जाता. ह्या कादंबरेंत वास्तविकता आसा आनी ही खंयसरी घडूंक साध्य आसा. हांतले तिनूय पात्र घट्ट आसात. ही कादंबरी संपूर्ण वाचल्यार विगार आनी पावलाबू आनी ब्रदर फेलिक्स आमच्या दोळ्या मुखार येतात. आनी खंडीत पावलाबू आनी विगार पोट भरून हांसल्या बरी वाचपी खंडीत जावन पोटभर हांसतले. खंडीत ताका मनोरंजन मेळटा. ही कादंबरी विजेपीच्या देवाच्या कृपेन आनी साईबा बोगोस चारित्रीक कादंबरीचे संकले बरी साहित्यीक दृश्टीन श्रेश्ठ न्हय. कितल्यागी वर्सां आदीं घडिल्ल्या इतिहासाच्या पड्ड्यार त्यो लिखुल्ल्यो. पूण ही कादंबरी दिसपट्टे घडच्या संगतीचेर बरयल्या. जिवितांतले सलते विशय विंचून कथा आनी कादंबरी बरोवंक म्हाका हाजे वरवीं प्रेरण लाभलां. दिसपट्ट्या तेय ह्या जाग्या विशीं आसची ही कादंबरी विशय वस्तू मात्र न्हय, बरें लिसांव आनी ताजे कसड अकरे बरें मनोरंजन दिता म्हणटना आयच्या पिळगेक खंडीत ती पसंत जातली. ही कृती वाचप्याक ओडून धरता आनी संपूर्ण कादंबरी वाचल्यार हाज्या माताळ्याचो अर्थ समजता.
बस भोव सोंपी आनी ग्रेस्त आसा. कादंबरी तांत्रिकता भोव सरळ देखून नव्या वा सद्या वाचप्याक सयत ही आवडटली. देव बरें करूं. हर एका म्हयन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या सोनवारा सांजेच्या 5 वरार एकेका पुस्तका विशीं हे उलोवप प्रसार जातले. उलोवप्यांनी परिचय करून दिल्लो बूक वाचूंक वा तुमी वाचलेल्या बुका विशीं तुमची अभिप्राय विचारूंक कोंकणी संस्थेचो संपर्क करा. येया कोंकणी साहित्यांतली विस्नार मोतयां आरावया आनी ताच्या गिरेस्तकायेचो अणभव जोडया.